एक्चुअली हेजे व्हडले कानेक हा वो एक 15 दीस पयली दिसलोले आमकां. सो आमचे हिंगाचे लोकल्सान सगळ्यांनी जे ऑथॉरिटी कोण आहा जे जावं कोणा सांगपाक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा जावं कोणाकूय सांगपाक तेंकां सांगलोले पूण ते सगळे फकत येताले वयताले. म्हाजे हे चड जाले की तो आमकां चडूय हे वयतींग सोंपपाक लागलो आनी आमची धाकली धाकली भुरगीं जायती हा हे एरिया. सो तेका लागून आमी कितें केलें पयर हांव खूंय गेलो तिंगसून येयलो आनी आमी सगळ्यान भुरग्यांनी आनी वाडेकारान डिसिजन घेयलें की हे ट्रॅपर आमी घालया म्हूण तेका आनी आमी काडल्या आनी आमचो ट्रॅप गायलो. आनी आमचो ट्रॅप गायली म्हणटरी हो आयज आमकां सांपडलो. 3 दीस लागले आमी 3 दीस सामके कंटिन्यू आमी सगळे न्हू एकलो जावन रावताले. कालूय आमकां तो दिसलोलो पूण काल आमकां तेणें भरपूर नाचयलो पळय हेणें दाखलो आनी हेजे व्हडलो आनी एक आहा. सो आमी ट्राय करताय तेकाय धरपाक आनी आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान खूंय हेल्प करपाचें आमकां कितें आहा तें चोवपाक एक धरपाक. इल्ले सुवातेर तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां कित्याक सारकें रिस्की जॉब आशिल्लो तो. हांव जाणो पयर राती जेन्ना आमी हांगा आशिल्ले तेन्ना आमचो बाब ग्रेशियस आनी सगळे हांगा आसा ते तांणी कशी रिस्क घेवन ते उदकान नेट घालून ते ट्रॅप घाल्ले ताका जेवणूय घाल्लें बट तो मेवना जालो. तो पळय मँग्रोव जा तातूंत लिपुल्लो. कालूय सकाळीं आमी आयिल्ले दीसभर त्या भुरग्यांनी देट कॅप्ट अ वॉच म्हळ्यार आयज सकाळीं एक बरो न्यूज मेवलो की ताका धरला बट हातून एकाक रोकडायला धाकटें पळय आसा पोर ताका धरला तो एक आनी एक आसा आनी हो जागो पळय आसा सारको रिस्की खंयच्याय कोणाच्या घरान वचून ल्हान भुरग्याक जाणट्याक एटॅक करीत म्हूण भिरांत. पयर इनफॅक्ट आमी इवन एलओपी बाब युरी आलेमाय कडेन उलयले जेन्ना न्यूज मेवलो तो कन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्टा कडेन उलयल्लो ताणें आपणाचो मनीस धाडलो बट तांचे कडेन म्हाका दिसता नॉट वेल इक्विप्ड ते आतां येवपाचे आसा व्हरपाक बट म्हाका दिसता ही शाबाशकी दिवपाक जाय ह्या भुरग्यांक हांगासरल्या. आनी सरकारान असले जे गोंयभर सगळ्या क्रॉकडायलान दिसता आमकां खबर गमल्या की मायमोलेंय आसा म्हूण ह्या जाग्यांचेर चवकशी करून अशेंच सोडपाचें न्ही की लोकल धरतले म्हूण.